हे पळय, हे मोतयाळे अशेंच म्हणटा अशें दिसता. म्हाजे एक फ्रेंडान सांगलें की अशेंच मोतयाळे म्हणटा म्हणून हे नुस्त्याक. हे मोतयाळेची आज हांव भाजी करता. ओके, केरला स्टायल भाजी. ओके, मोतयाळेची भाजी जी आमी करता न्ही, त्या भाजीक लागून आमी घेतला हे कोकोनट ग्रेट करून घेतला आणि हांगासर 3 शॅलड्स दवरला. म्हणजे ल्हानशे ओनियन आसता न्ही. आतां तुमच्या थंयसर ना, तुमचे कडेन ते ना जाल्यार एक 1/4 कापून घेवपाचो कितें बीग ओनियन आनी ते दवरपाचे थोडे स्लायसीस करून, सामके थोडे. आनी हे पळय 3 हांवें गार्लिकाची हे घेतला, पीसीस घेतला. हे हळदीचे पावडर आनी हे थोडे मिरची पावडर. हे सगळे हे मिक्स जे आसा पळय न्ही, दॅट इज कोकोनट आनी ते थोडे कांदो, गार्लीक, येलो पावडर म्हणजे टर्मरीक पावडर आनी चिली पावडर. हे आमी कितें करपाचें सांग, मिक्सरान घालपाचें आनी क्रश करून घेवपाचें. उदक बी कांय ओतोवपाचें ना, फक्त क्रश करपाचें. एक ना जाल्यार 2 टायम फक्त चालू ऑन ऑफ करपाचें, ते क्रश जातले. ओके, हे पळय हांवें मिक्सीच्या जारान घालून क्रश करून घेतला. ते अशें दिसता. हे पळय, उदक बी कांय घालपाक जायना. ओके, आमी घातलेले ते इन्ग्रेडियंट्स जे दाखयल्ले पळय न्ही, ते सगळे मिक्सराच्या जारार घालून 1 to 2 टायम्स ते आमी ऑन ऑफ करता आनी ते क्रश जाता. ओके, अशें दिसता क्रश केले काय. चल आमी करपाक चालू करुया. हे हांवें आतां हांगासर क्ले पॉट घेतला, म्हणजे मडाचे जे पॉट आसता न्ही, कितें कोंकणीन म्हणटा हांव नकळो, ते घेतला. तितून गॅसीर दवरला, कोकोनट ऑयल ओतयला. कोकोनट ऑयलान आमी कितें करपाचें, सांसवां थोडी घालपाक जाय, ताजे बरोबर 2-3 मेथी दाणे घालपाक जाय. रेड चिलीज 2-3 रेड चिलीज 2 पीस करून घालपाक जाय. आनी ते जेन्ना फुटोन येता न्ही, म्हणजे स्प्लटर जाता पळय न्ही सांसवां, तेन्ना आमी बीग ऑनियन्स घालूंक जाय. ताजे बरोबर थोडे जिंजर आसा, जिंजर कापून दवरला हांवें, जिंजर घालपाक जाय थोडो. आनी कांदे घालपाक जाय. कांदे म्हणजे हांवें 1.5 कांदो घातला, व्हडलो घातला. आनी ग्रीन चिलीज घेतल्या, प्लस करपील घेतल्या. ओके, हे सगळे आमी मिक्स करतले. दाखयता पळय. हे आतां हांवें हांगासर सगळे मिक्स करून घेतला. सांसवां आसा, मेथीचे दाणे 4-5 आसा आनी हे रेड चिलीज. ओके, पयल्यांनी जेन्ना फुट्टले तेन्ना आमी हे पळय हे हांगासर ऑनियन घालपाक जाय पॅनान. करपील घालूंक जाय. 4 चिलीज घेतल्या, ग्रीन चिलीज, आनी हे थोडे पिसी केल्या हांवें जिंजराची. हे सगळे पॅनान घालून आमी स्टर करपाक जाय. हे पळय हांवें सगळें मिक्स केलां आनी अशें स्टर करता. ओके, स्टर करपाक जाय अशें. आनी ते जेन्ना सॉफ्ट जाता पर्यंत आमी स्टर करीत रावपाक जाय इन बिटवीन. म्हणजे मातशें ब्लॅक बी जावंक नाका. ओके, कलर सामको चेंज जावपाचो गरज ना हांगासर ऑनियनाची. फक्त मातसो ट्रान्सलुसंट जावपाक जाय, मातसो सॉफ्ट जावपाक जाय. हे सगळे मिक्स हितून कितें कितें आसा तें खबर आसा न्ही. ओनियन घातल्या, 1.5 ओनियन कापून घातला, 2 ग्रीन मिरची घातल्या, ग्रीन चिलीज घातल्या, प्लस करपील घातला आनी थोडो जिंजर, एक सामको ल्हानसो पीस जिंजर तुकडे तुकडे करून घातला. ओके, आनी हे आतां आमी मातशें सॉफ्ट जाता म्हणसर रावुया. हे मिक्स जे आमी ऑनियन घातलेलो, तेतून 2-3 ल्हानशी थोडी पीसेस करून जिंजर घातला, ग्रीन चिलीज घातला, करपील घातला. ओके, पयली फोडणी मारल्या ती याद दवरात. पयली सांसवां, 2-3 मेथीचे दाणे, रेड चिलीज 2 घातलेली. ते जेन्ना स्प्लटर जाले पळय न्ही, तेज्या नंतर आमी हे कांदो घातलेलो. ओके, कांद्याचो मिक्स, कांदो, ग्रीन चिलीज आनी जिंजर पीस. आतां कितें करपाचें, हें आतां ट्रान्सलुसंट जालें, मातशें सॉफ्ट जालां म्हणटा हेजे वयर आमी आमचे फीश घालपाक जाय. ओके, दाखयता. हे पळय आमचे हे फीश जे आसा न्ही, ते आमी हाजेर घालपाचे. पयले ताजे वयर आमी अशें हे आतां फीश घातला. फीश घालून जालें काय, हाजे वयर आमी कितें करपाचें, आमी जे क्रश करून दवरलेले पळय हे कोकोनट मिक्स आमचो, तो कोकोनट मिक्स ताजे वयर अशें घालपाक जाय.
हो पळय असो घालून ताजे वयर असो मिक्स असो स्प्रेड करून दवरूंक जाय. नुस्त्याचे वयर हे जे आमचे कोकोनटाचे मिक्स आसा न्ही ते आमी अशें हाजे वयर घालपाक जाय. लो फ्लेमाचेर दवरल्या हांवें गॅसा, लो फ्लेमाचेर दवर आनी हें घाल अशें घालपाक जाय. आनी ताजे वयर थोडें आमटनाचें उदक आमी आमटन जें आसा न्ही टॅमरीन जें उदकान घालून दवरपाचें थोडो वेळ आनी ताजो तो थोडो ज्यूस सामकें थोडें चड आमट नाका. भाजीन चड आमट घालपाची गरज ना पूण हें फीश म्हणून आमी चड थोडें आमट घालता म्हणटकीर तें आमटनाचें जें थोडें उदक आसा न्ही तें घालपाक जाय. हांव आतां थोडें आमटनाचें उदक घालता हांगासर. ओके हें पळय इतलेंच घालता आनी हें धापून दवरपाक जाय. धापून दवरून एक 10 मिनट अशें धापून दवरपाक जाय. पळय हांवें धापून दवरला आनी इन बिटवीन 5 मिनट जाले काय आमी तें शेक कर 5 जाल्यार 7 मिनट्स जाले काय आमी मातशें तें मिक्स करपाक जाय. 5 मिनट दवरता आनी मागीर करुया मिक्स. ओके पळय 5 मिनट जालां आमचें. हांव आतां उगडून पळयता. हें पळय अशें दिसतलें. आतां आमी हें मातशें कितें म्हणटा मिक्स करपाचें अशें. चड सामको हार्ड मिक्स करूंक जायना. सगळें नुस्तें पीस फुटून वयतले म्हणटा अशें अशें मातशें स्टर करपाक जाय. पळयलें न्ही अशें स्टर करून आनीक एक 5 मिनट परत धापून दवरूंक जाय. पळोवंक जाय तुमी तें शिजलें काय ना तें पळोवपाक जाय. ओके आनी मीठ घालूंक विसरूं नाका. हांवें सांगूंक ना थोडो वेळ पयलीं हांवें मीठ घातलेलें हांवें सांगपाक विसरलें. जेन्ना आमी नुस्तें घालता न्ही ताज्या वयर आमकां जितलें नुस्तें हें मीठ जाय न्ही तें मीठ आमी स्प्रेड करून दवरपाक जाय आनी मागीर धापून आमी एक 5-6 मिनट शिजोवपाक दवरपाक जाय आसलें. सिमाचेर दवरला हांवें गॅस. ओके फूल फ्लेम दवरूंक ना. आतां 5 मिनट जेन्ना जाले तेन्ना हांवें अशें ओपन केलां आनी आतां मिक्स केलां. हें मिक्स केलां तितून उदक बी कांयच ओतोवपाचें ना. हें नुस्त्याचें उदक जें आसा पळय नुस्त्याचें भितर जें उदक आसा न्ही तें उदक भायर आयलां. हें उदक सगळें ड्राय जाता म्हणसर आमकां तें धापून दवरून शिजोवंक जाय. ओके आनी एक 5 मिनट शिजपाक जाय. हें फूल शिजोवन जावंक ना म्हजें नुस्तें. आनीक 5 मिनट दवरता. पळय आनी एक 5-6 मिनटां जालीं. उगडून पळोवया आमी. हें पळय तयार जालें. हाज्या भितर जें थोडें उदक आसलें पळय न्ही तें सगळें गेलें. पळयलें न्ही जाली आमची भाजी तयार जाली नुस्त्याची. ही व्हडली वेल्ली आसा आनी वेल्लीची ल्हान वेल्ली. ओके सो दिस इज हाव इट लुक्स. आनी हाज्या वयर आतां आमी थोडी करपील अशें घालता जस्ट फॉर गार्निशींग म्हणटा पळय न्ही. हें पळय दिस इज रेडी. हें आमचें मस्त लागता. सामकी टेस्टी लागता आनी मीठ तीख बी सगळें तुमचे टेस्ट भशेन घालपाचें आसता. ओके सो दिस इज ऑल रेडी. आमच्या केरळान हाका नेतोली तोरण म्हणटा. ओके भाजी नुस्त्याची आमकां सायड डीश करून खावपाकूय मेळटा आनी रायसा बरोबर फीश करी आसा जाल्यार फीश करीच्या बरोबर हे फीश भाजी बी करपाक मेळटा. नाजाल्यार हेतून फक्त हे यूज करूनय आमकां जेवपाक मेळटा. ओके सो दिस इज हाव इट इज. फायनल जालें. आय एम स्विचींग द गॅस ऑफ जालें. ओके आनी 5 मिनट आतां धापून दवरतलें आनी मागीर बावलान घालून तुमकां दाखयता. ओके